सर आमी आयज पळयता की सांजेच्या वेळार 6:30 ह्या वरांचेर खोर्जुया हांगासर वयता आसतना एक नॅनो कार आनी टू व्हिलरी मदीं एक्सिडंट जाल्लो आनी आयज तुमी स्वता तांकां जे पेशंट आसात तांकां पळोवपाक आजिलो हॉस्पिटलान येयल्ले आसा. वॉट इज द कंडिशन ऑफ द पेशंट, हाव द एक्सिडंट? ॲक्सिडेंट कितें जाला, दोनी गाडी खोर्जुया सायडीन वयताले ब्रीज क्रॉस करून आनी टू व्हिलर आसलो तो नॅनो ओवरटेक केलो. नॅनो रायटान येयलो, मारली गाडी आनी मागीर एक्सिडंट जालो. आनी तो भुरगो गाडी चलयता तो फुडें वयलो, ताका तो पडलो आनी फाटल्यान ती चली आसली ती लाय जाली, उडोवन गेली फाटल्यान आनी पडली. सो हर कंडिशन इज लिटल I would say critical. I'm not a doctor, but I think that she's critical because she suffered fractures and also some head injury will be there, and also the eye seems to be affected. So they will shift her to GMC. Also, the boy has suffered a fracture. आणि दोघांक आतां GMC डॉक्टर पळयता, GMC कितें स्कॅनिंग करप पडटलें, ती सगळें मागीर चॅकअप करचें. सो आतां सद्या हें करतात ते प्लास्टर करतात तांकां आनी एम्बुलन्स आपयला. सो कितें खंयच्या वाटेंतल्यान येताली कितें ती? ते आल्दोनचे खोर्जुया वयताले दोगांय म्हणून नानो गाडी आनी ते वयताले कितें गाडी कसली आशिल्ली? मोटरबायक? ड्यूक ती गाडी ड्यूक. चेडो आनी चेडूं दोगां एका गाडयेन? आशिल्ले आनी हे सेपरेटेड आशिल्ले. ओके. पूण हांव एक लोकांक सांगूंक सोदता की आमचो तो रस्तो आहा तो खोर्जुया ब्रिजीचेर दोनी सायडीन लोकांक मागता मातशें स्पीड करनाका. लोक फास्ट वयतात थिंगा आनी चड कोण हांव म्हणना एजीक केस म्हणा हेजी म्हणटा, पूण लोकांक ते मातशें कित्याक लोक आमचे बिचोलेसून येतात, सांखळेसून येतात आनी ते काम थ्रू खोर्जुया आनी मागीर आमचे ब्रीज काडून आल्दोना सायडीन वयतात आनी कितले फास्ट वयतात हांवें पळयलां. ते स्पीड करतात. दीस इज नॉट अ रनवे वे यू कॅन टेक ऑफ. चड फाटी भुरगे येतात, भायले भुरगे येतात स्टंट्स करपाक थिंगा त्या रस्त्यार त्या ब्रिजी कडेन आनी मागीर क्लीप करतात, रील करतात. मातशें फकाणां करूं नाका, कित्याक तुमी एक दिसा कोणा फटले तुमकां एक्सिडंट जाता. तुजें मागणें तुमकां मातशें सेफ राव, तुमी केन्ना प्रॉब्लेम जाता. सद्या आतां कंडिशन क्रिटिकल आहा तेंची? आसा ते म्हाका डॉक्टरान पासून सांगला शिफ्ट करतात म्हणून GMC. सो मुगे हिसपानी ते आहा ते क्रिटिकल. सो आमी पळयता की आतां कितलींशींच वर्सां म्हणजे कमीत कमी कंटिन्युअसली 2-2.5 वर्सां जालीं आसतलीं की खंयचो पेशंट सपोज हेड इंजरी जालो जाल्यार तांकां GMCन धाडटात सिटी स्कॅना खातीर, नाजाल्यार प्रायवेटाक वयचें पडटा. आजुनी मॅडिकल जी एमर्जन्सी आसता तांकां हांगासर फॅसिलिटीज जी आसा ती पुराय मेळना पेशंटाक. So आतां आमी बसून पडटले विथ हेल्थ मिनिस्टर एंड वर्क आउट वॉट इज लॅकिंग सो दॅट GMC district hospital should not be a referral hospital, so that patient load in GMC reduce करून जाता. हिंगा अटेंड केले, हिंगा सगळे फॅसिलिटी आसा जाल्यार सगळ्यांनी मागीर हिंगा येवपाक जाता. नाल्यार तुमची नॉर्मली प्रोसिजर कितें पयर PHCन धाडटात, PHCचो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल मागीर GMC हे सायडीन पेशंट वाटेर मरता थर्ड वाटेर. आमकां नाका आसलें जाल्लें. सो दीस प्रोसेस इज दे आर कोड, बट इट शुड नॉट हॅपन. आता सिरियस आलो देखून ते PHC हे होईल ना, डायरेक्ट डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल. बट इट शुड नॉट हॅपन. आय वूड लाईक द डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल टू बी equipped to be like, I can understand super specialties can be there because that is the main center of the medical treatment for Goa. So it should be restricted to the higher levels of things. And now I'm not saying health center, but the district hospital should have something basic. Thank you suggestion because in Sarum, I'm not in charge of the hospital management or in charge of health services. But third party, we must also look at the convenience, the infrastructure, and other things available. And don't think that the government may not have thought of this. Sometimes we think of the plus and the minus. So maybe if we get a feedback from them as to what you have said now, maybe they have a reason why they have not done it.
if they thought of it, what they thought about it, what they have decided about it, if it can be implemented, if they thought it is reasonable, if it is not reasonable, that I can't give an answer just now. But because it since is you very make much this suggestion- needed in PHC plus also in the hospitals. ना कित्याक- थर्ड पार्टी आमची बरी सजेशन आसता हांव एक सांगता थर्ड पार्टी हांवूय चिंता थर्ड पार्टी दुसऱ्यांचे व्यू आयकून तेंचे व्यू आयकून डिफिकल्टीज आहा मागीर प्रॉब्लम जाता अटेंडिंग द पेशंट दीस एंड दॅट सो देन it may be a difficult situation just to go to one cubicle and attend to one patient instead of when the patient is generally there. I don't know why an accused should be treated in speciality. An accused is an accused. If he's a patient, he will definitely be brought under police escort. And if he's in that condition where he is on a bed which he has to be treated, I don't think he can get up and run away. So I don't think. अश्यो केसी जाल्ल्यो आसा. तो Suryagan येना, so he can't go and slap somebody else. I don't think that can happen. But it may be something nice. It may be something. I don't think that even I don't know hospitals around the world unless he's a security threat, unless he's a big time terrorist. Then you have to keep him isolated and you have to make sure that other people don't come. Some people may come to kill him also. We don't know what can happen. And in the process, innocent people may be shot. It can happen. I'm not saying no. But I can't answer this question right away. But you have to think of the plus and the minus. Yes. Thanks. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.